नमस्कार इश्टानो, तुम्ही जाणात हांव एक कलाकार आनी एक मॅजिशियनूय. धाकटेच व्हडल्योय मॅजिको केल्यात. आयज हांव तुमकां म्हजें तोंड हालोय नासतना उलोवन दाखयता. इश्टानो, तुम्ही पळयतात चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से विथ प्रिन्स जेकब, प्रोड्यूस बाय जॉयविन फेर्नांडीस. आयकलें न्हू? तोंड हांवें उगडलेलें ना, पूण हें केलें कोणें? आयज आमचे बरोबर आसा मिमिक्री आर्टिस्ट अमरेश कामत. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gram são wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva teatris. अमरेश बाब, तुका माये मोगोचो येवकार आमचे चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से ह्या प्रोग्रामान. देव बरें करूं. तूं तियात्रान कसो आयलो? हांव नकळो हांव जल्मा येयलो तेन्ना म्हज्या आंगाक कोंकणीचो मोग खुंयच्यान येयलो तो. सगळी आमगे फॅमिली बी आहात पळय ती हें हिंदी मुवी पिक्चर पळोवपी, पूण हांव तियात्र पळोवपाक धांवपी. आनी म्हाका फॅमिलीन फूल सपोर्ट दिल्लो तियात्रांक वचपाक. आनी तियात्रांत पावचे पयलीं तियात्र चोवपाक चड भोंवतालो. आनी मेन म्हणल्यार कितें, आमगे कुट्टर घर आनी घरा ऑपोजीट ग्रावंडार तियात्र जातात. जायते तिंगा जातात तिगोचे कडेन. आनी केन्ना तियात्राची बॉस येयली जाल्यार बेगीन थिंग वचप. तुमकां बालदी उदक हाडूं, तुमकां कितें हाडपा जाय म्हणप. कित्याक? तांकां बालदी घेवन उदक घेवन ऑन दिवप. हांव जाणासलो तांकां मेकअप करपा जाय, तोंड धुवपा जाय म्हणून. आनी मागीर भितर गेले जाल्यार भायर येवप ना. ओके, म्हणजे तिकेट सुटली. तिकेट सुटली. तें इंटेन्शनान पयलोच मिमिक्री करपाक तुवें ताळो कोणाचो काडलेलो पयलो उगडास आसा? पयलो ताळो ओजवी वेगस. ताचो? हय. तेन्ना तें कांतार एक कांतार तेणें सीडी काडलेली. ओके, ताज्या वॉयसान म्हणून दाखय पळोवया. एका पाद्री म्हणल्यार देवाच्या नोदरेन पळयतो आनी हांव. भियेताले तोंडार आमच्या घेवंक एका पाद्रीचें नांव. पाद्री रस्त्यान चलून येता जाल्यार धांवन वचोना तिजो गे येवं मांव. कित्याक तेन्ना चड मजबूत आसलेले तें रे वसांव. गुड, व्हेरी गुड. म्हाका एक सांग, हो ताळो तुवें काडलो म्हणटो तो केन्ना मेवला तुका? ऑफकोर्स. ताजे उजेर केन्ना तो तूं हो ताळो काडटा आसतना देरेफेन ताका पयला तुवें केन्ना येयल्लो? लंडन शोआ मेळ्ळो. आनी म्हाका गोंयाय मेळना सांगलें तेणें. पूण तेणें म्हाका करेक्टूय केला आनी गायडूय केला. म्हणजे तूं आपूण मिमिक्री करचो, वॉयस बरो पूण आपूण तेश करून रावता रे उबो, तेश करून रावता, पड्ड्या तेकोन रावता. कोण सांगितलें तुका हांव पड्ड्या तेकोन रावता म्हणून? मातो तुजी हांवें म्हणलें ओके. मागीर सावथ हॉल एक शोआक हांव पड्ड्या तेकोन रावंक ना, मुखार येयलो. सेबी दे दिवार शोआक गोंयकारांचें पाशें सोंपलें. तियात्रान म्हाका गोंय करूं ना मिमिक्री तेगेली. थिंग कोण रिक्वेस्ट केलो कर म्हणून, आनी तेगे कांतार मिमिक्री केली. आनी ओजवी मुखार बसून आसलो आनी बरो हेवी रिस्पॉन्स. डायरेक्ट इंटरवलाक येयला आनी म्हाका वेंग मान सारकी ओजवी दिसत म्हणून लागलो. अच्छा, पड्ड्याक तेकता तो न्हू? ना ना, तो ओजवी. आनी कांतार म्हणटा सारकें तेगे वॉयसान. आनी आतां हिंग कितें जाता, मायक सारको हँड मायक आसता न्ही, शुअर मायक, तेजेर वॉयस मॉड्युलेशन करून आनी मातशें आनी हें हाडपा जाता. स्टँड मायकाचेर मातशें प्रॉब्लेम. 50% मायकाचेर मिमिक्री कितें आहा पळय, मायकाक तेकोन रावन वॉयस बाटली उडे रावन तेश करपा जाता. हो सारको ओजवी म्हणलो. ओके, आतां तुवें जायत्या जाणांचें केल्या. खंयचो वॉयस तुजो आवडीचो? तुजो? म्हजो? हय. कितें म्हणटा रे? हय. खंयचो तो? खंयचो म्हजो? तुगे कांतरां म्हणजे हांव तुगे तियात्रांतलीं कांतरां जाणा. म्हजें कांतार? ओके, आयकोया म्हजें कांतार ताज्या ताळ्यान. पालकार रावोन रोस्तेल्या देवाक हांव म्हजी मान बागोयता. मनांतलो साल्वार म्हाका केला उपकार राटयता. तुमच्या सगळ्याच्याच मागण्यांनी नव्यान पालका दिश्टी पडटा.
दोनूय यात्या सोडून देव बरें करूं म्हणटा. व्हेरी गुड. हें म्हजें कांतार जायते वर्सांचें जेन्ना हांव मेलो म्हणून खबर जाल्ली तेन्ना. आतां तुवें कितल्या सुमार तियात्र नाचला तूं? कावंट सांगपा जायना. कोणा कोणाचे तरी? पयलोच पिटर दे म्हाका मागीर सारकें पिटर दे म्हाका प्रोफेशनल कास्टा बरोबर हांव भितर सरलो आनी म्हजी तियात्रान सारकी पावंड सारको पावल चोडलो म्हण तो तुगे तियात्रान. खंयचो तियात्र? गोंयचो सायड. गोंयचो सायड. तेजे पयलीं तुवें रुपणी म्हूण काडलो, थिंगा मातसो सपोर्टींग आसलो, तो सेपरेट समथींग डिफरंट तियात्र. आनी मागीर फर्स्ट तियात्र गोंयचो सायड. ओके. म्हज्या तियात्रांत तूं येयलो. कितें शिकलो तूं म्हज्या तियात्रांत? तुगे तियात्रान आतां हांव तूं कितें शिकलो म्हूण विचारतोय तेजो आन्सर दिल जाल्यार कोण म्हणटले तुवें म्हाका हो प्रॉम्प्ट कोन्न दिल म्हूण. ओके. पूण तुवें म्हाका दिल ना. हें शुअर. हें हांव तुका क्वेश्चना पयलीं सांगोंक ना पासून कित्याक हांव सांगोना. ते डायरेक्ट विचारले म्हणटो ती आन्सरूय बरी मेळटा. ना हेंय क्लियर करुया. पूण लोकांक दिसता हांवें तें प्रॉम्प्ट केलां वो तुवें प्रॉम्प्ट केलां म्हणून. तुवें प्रॉम्प्ट केलें ना. ऑनस्टली मुगेले फॅन्स कोण आहात, फॉलोवर आहात तेंकांय सांगता. मेन म्हण तें वॅल्यू ऑफ टायम. तें 1 मिनट कितू गरजेची तें. ओके. तें शिकोवंकूय मेळपा ना. पयशे जोडपाकूय मेळत गेलो पयशे जोडपा जातले पूण टायम मेळपा ना. कित्याक हांव एफएमाचेर बसून वयता तेन्ना हांव जाणा तूं 1 मिनट बसून जाल्यार रावना आसलो. गाडी घेतलो गेलो. मागीर स्टेडियमा कडेन मोटरसायकल घेवन येवन रावतालो. पूण टायम टू टायम. पूण म्हाकाय तो टायमा वॅल्यू थिंग कळ्ळो पळय. आनी तेन्ना तूं तापतालो म्हणजे फुडें तापता म्हणटा कोण म्हणटा डायरेक्टर तापता म्हणून तापय नासलो. करेक्ट करतालो. आमी जायत पाट म्हणटा डायरेक्टर तापयत म्हणून. डायरेक्टराक कितें फायदो म्हाका तापयन. मुगलें बरें जाता न्ही. तूं फुडें तापयता चोय तें म्हाका बरें पडटालें. तुवें म्हजे बोडी मारलो जाल्यार पासून मारली ती म्हाका दुखलो न्ही जाल्यार म्हाका फायद्याची. आनी म्हजे बोडी मारलो ती दुखलोली म्हूण आज पासून जित पासून हांव म्हणल्यार जाता. आनी डिसिप्लीन ग्रुपान तुका शिकलां म्हणजे सगळें पंक्च्युअल आसपा जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल रिस्पेक्ट केश करून दिवपा जाय. कित्याक हांव तुगे ग्रुपान एक सारको ज्युनियर म्हळ्यार बेश्टो भितर सरलोलो. पूण सगळे सिनियर आहाय पळय ते म्हाका ज्युनियर आनी न्यू म्हूण समनासले. केन्ना म्हाका आमचे तशें न्हू. कलाकार म्हणजे सगळे एक. केन्ना स्टेज मॅनेजर जावं, आर्टिस्ट जावं, म्युजिशियन जावं, आमी सगळे एक. हांव सदांच म्हणटा वी आर जस्ट लायक वन फॅमिली. हें शुअर. हांव जाणा आतां दुसऱ्यांगे आतां हांव जायते तियात्र नाचलां थिंगाय आतां तें फॉलो जालां तुगेलें ना न्ही. पूण तुगे ग्रुपान हांव आसलो चोय तेन्ना टील आतां पासून म्हज्यान सांगपा जाता. म्हणजे म्हाका डिफरंस म्हणजे हांव दुसरो जावं हिंदू तो पासून केन्ना भेदभाव केलो ना तियात्रान. खंय जावं इगोर्जीको वचों देवळाक वचों लादीन जाताले तुगे तियात्रा लादीन जाताली. हुर्सा कोडे देवसा आमगे मिसाक फातोडा होली स्पिरिटान केलें जाल्यार म्हाका बरें. आतां तुवें मिसाचें सांगलें म्हणून म्हाका याद जाली. तूं सातांतोनीचो बरो भोक्त म्हणून आयकला हांवें. कसो जालो सातांतोनीचो भोक्त? सातांतोनी भोक्त म्हणल्यार कितें कोण देवाको मागल्यार मेळटा म्हूण सांगताय. हय. सांता कडेन मागल्यार मेळटा म्हणटाय. पूण सातांतोनी भावार्थ म्हज्या काळजांत तुजें रेगोल म्हणल्यार जाता. आनी हांवें कांतार म्हणलो ती तुका ऑलरेडी सांगलो. हय. आनी तुवें म्हाका सांगलो तें माग म्हूण आनी म्हाका मेळ्ळां. आनी ही खबर तुका सांगल्यार फोट दिसतलें हांवें मागोन म्हाका मेळ्ळो म्हूण. मुगे कांतार येतरीर म्हाका एक 4-5 जाणांक फोन मारलो कॅथलीक लोकांक क्रिस्तांवान सातांतोनीक तूं माग रे म्हूण. तेंचे पासत आनी हांवें मागलो. आनी मागोन मेवलां कितें? जायत्या जाणांक खबर आसा पूण कांय जाणांक खबर नासतली. सांग आमच्या पळोवप्याक कितें मेवलां तें. पयले सुवातेर जिवीत मस्तीपणां बी ती सगळीं बंद जालीं ती जालीं. आनीक जिवीत म्हणजे संवसार म्हणजे काजार. फर्स्ट काम करता आमगे संवसार स्टार्ट जाता काजाराचें सातांतोनी कडेन मागून मेळ म्हणल्यार जाता. खात्रेन सांगता शिवर. आनी दुसरें म्हणल्यार भुरगें बाय मुगे आहा पळय बाय जालें पळय तें सातांतोनी कडेन मागून मेळ्ळां. आनी हें आतां सारकें आनी एक सांगता हें जेकोबान म्हाका क्वीट लिफ्टान शावगे लिफ्टान देंवता आसतना सांगलोलें तोय म्हाका उडा तियात्रा गेलो कडेन तो पासून उडा आसा. आनी सातांतोनी माग रे दितो तुका देव शिवर दितो सातांतोनी माग आनी मागोन मेळ्ळें. सो मागल्यार मेवता तुका विश्वास आसा? भावार्थान मागपा जाय मेन म्हणजे. देव खंयचोय जावं
धर्म खंयचोय जावं खंयचो जो पूण तूं भावार्थान माग मेवता. हांव भावार्थान मागलो म्हाका मेळ्ळो म्हूण आतां क्रिस्तांव मगे कोण आहाय चोय पूण अनवळखी आं कोण म्हाका फेसबुकार मेसेज घाय रिक्वेस्ट धाडला कोणें आनी अमरीश कांतार बरें लाव तुगेलें मातशें आमचें पासून माग रे कितें गोवागे कामां लागून आनी कितें बोटीर वचपाचें हांव ओके मागता ओके आनी हांवें मागलो. गूड व्हेरी गूड. म्हाका एक सांग मिमिक्री तूं आतां लायफान यूज कोत्ता म्हणल्यार नॉर्मल लायफान घरा कडेन बी दाराको केन्ना अशें करून कितें कॉमीक दिसताली तुजो ताळो चेंज बेज करून बायलेक फटयता घरा कडेन फकाणां ना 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 ते फोटो ना आनी बायले फकाणां रे कोणाचे ना फकाणां फटयता म्हणजे फकाणां ना करप. ते हां. पूण तें धरतलें आवाज कितें चेंज केलो जाल्यार. आतां तूं जायत्या जाणांची परवानगी घेनासतना मिमिक्री कोत्ता हय सो कोणें तुका धमकी दिल्या अरे तूं म्हजो ताळो काडटा. ना केन्ना धमकी कोणें दिली ना ओके पूण कितें आनी हांवें केन्ना एगेन्स्टूय केन्ना केलें ना फकत कितें मातसो मसालो लायला. ओके आतां तुगे डायलॉग आतां तूं कसो आहा म्हूण तूं बरो आनी इश्टानू म्हूण लोक आसपाना मागीर ती मातसो एक जोकेसो एड करून तुगे नांवाचेर हांवें पयशे सोडले जायत ओके पूण राग येवपा सारकें केन्ना कांय केलें ना. हांवें म्हाका दिसता तुका एक दीस सांगलां फकाणांनी की हांव तुका आदवोगादाची नोटीस धाडटा म्हणून म्हजो ताळो यूज कोत्ता म्हणून रॉयल्टी येवची म्हणून म्हाका वय ना. तें सांगलो तुवें पूण हें सांगिल्लें तें पत्ते दिसत म्हाका आं. तुवें तूं वयना तुगे रॉयल्टी म्हाका दिवपी सोड. ओके बरें हें सांग म्हाका तूं आतां पॉलिटिशनाचे आवाज काडटा कोणाचो बरो काडटा कोण पॉलिटिशनाचो बरो काडटा सारको. विजय सरदेसाय. ओके आतां विजय सरदेसायचो ताळो गोंयकारपण जर राखतलो जाल्यार गोंयकारां बरोबर रावपाची गरज आहा. गोंयकारांची एक्टिविटीज करपाची गरज आहा तांकां सपोर्ट करपाची गरज आहा आनी हांव सद्दां सपोर्ट करून आयिल्लो. देव बरें करूं. सो हें कोत्ताना केन्ना तुज्या फुड्यान विजय सरदेसाय बसलेलो आसतना केल्या. आतां होय फॅक्ट सांग तुका मल्टीपर्पज ग्रावंडार हांव मिमिक्री कोत्तालो आनी इतल्यान फोग जालो म्हूण हांव रावलो चोयल्यार तेन्नाच विजय सरदेसाय पावून सरला आनी तो पावताच हांवें मिमिक्री केली विजय सरदेसायची केन्ना एगेन्स्ट हांवें केलें ना. आनी मागीर एक ब्रेक घेयलो विजय बाबा स्टेजीर हाडलो तो म्हणल्यार कामताक मातसो वयर आपय म्हणलो मागीर म्हाका आपयन वयर वयलो आनी म्हणलो आलो तेणें विजयान म्हणलो खबर सारक्यो म्हणलो कामत म्हणलो आपणा गेलो वॉयस म्हणलो दो पडल्या चेंज जाता म्हणलो. आं आनी हांव जाणा म्हज्या मनान एक असलो विचार येयलो स्टेजीर तेगले प्रोग्रामाक आनी हांवें ते जुजीर स्टेजीर तो सायडीन उबा ते जुजीर हांवें मिमिक्री केली आनी तेज्या आवाजानूय लोकांक सांगिल्लें पावस पडो दो पडो विजय सरदेसाय गेलो आवाज चेंज जाता विजय सरदेसाय चेंज जावपाना तुमी बरोबर आसतो म्हूण लोकांगे आनी एप्रिशिएशन. ओके केन्ना आमचो मडगांवचो दिगंबर बाब ताचो काडला तुवें. हय तेच काड म्हण जाल्यार तेगे काडटो जाल्यार तेगे तें कितें कॉमीक रोल जालो पळय तो काडपा पडटा न्ही. हय खंयचो तो आतां तो देवा बोली गेल्लो खंयचो देवा दाखय पळोवया. हांव देवाचेर विस्वास दवरपी मनीस हांव देवा म्हळ्यार परतून गेलो आनी देवा सांगलें अशी अशी परिस्थिती आहा कितें करपाचें देवान सांगलां तुका जाय तो निर्णय घे हांव तुवें करपा. दिसा कितले पासून शो केल्या तुवें विथ मिमिक्री. 3-4 आहले एक मागीर तो कितें हांव कॅन्सील जाल्लो तेन्ना. ओके मागीर 3 केले पेज बी येता वॉयसाचेर पेज जाता पूण मागीर ट्रॅव्हलिंगाक आनी कितें तोंड मातशें अवॉयड करपाचें पूण ताळो बी बसलेलो आहा पळय केन्ना थ्रोट इन्फेक्शन बी जाता म्हाका जायत पाटें मागीर? तेन्ना त्रास जाता. मागीर ताका Impossible. कितें रेमेडी कितें करता वखदां घेता काय एंटीबायोटीक गांवठी. एंटीबायोटीक म्हणजे चोडूय एंटीबायोटीक चोडूय घेवप बरें न्हू सो सदां जाता म्हूण तूं एंटीबायोटीक्स घेयत रावशी चोडूय बरें न्हू सो ताका गांवठी कितें उपयोग करपाक जाय. पूण तें स्लो इफेक्ट जाता न्ही. इवन दॅन पूण इफेक्ट जाता म्हणून तुका सडन भलायकेक मुखार मार पडत न्हू सो तुवें एवॉयड करपाक ट्राय करपाक जाय. ना शो बी आहा म्हणून तूं आतां एक फाल्यां पोरां बी शो आहा जाल्यार आयज केशे भाशेन इंजेक्शन मानीन एंटीबायोटीक हें करता ना जाल्यार नॉर्मल. पयला आर्टिस्टाचें लायफूच हें लोकां फुड्यान कितलोय दुयेंत आसूं पूण लोकां फुड्यान तो बरो आसता. जशे परी अमरेश म्हणटा की ताळो जालो तो एंटीबायोटिक्स घेता पूण ताजे भलायकेक कितें वायट पडटा कितें तें लोकांक खबर ना तुमकांय खबर ना. सो अमरेश बाब मातशें एंटीबायोटिक्स सांबाळून दोतोराचे सल्ल्याचेर घेवची. तुका वचोन फार्मासीन घेतली म्हणून ना ताजे सायड इफेक्ट्स आसा ते तुवें सांबाळ करूंक कुयदाद करपाक जाय. आतां म्हाका सांग
तियात्राच्या मोळार स्टेजीर केन्ना एक फानी इन्सिडंट जाला तुजो शूज घालना शूज ते प्रेस टायप शूज घालताले सिटीज भायर घालनासतना स्टेजीर धांवलो सॉक्सू घालून गेला सिटीज भायर सिटीज भायर हय सिटीज भायर विसरलो मागीर थंय पावतच उगडास जाता हय. मागीर कितें करता मागीर हांवें कितें करता मूज मूज दाखयतात मूज दाखयता अशें करून मागीर हांव खंय मुजगां चोयता तेंका चोयल्यार म्हाका वचपाक म्हणजे आनी आमचेच केन्ना कितें जालें जाल्यार न्हू मुजगूच दाखयतात एक पावटी सिटीत भायर आर्टिस्ट चेन पासून गायनासतना वयता जाता जाता हय आनी मागीर तो म्युजिशियन ट्रम्पेट वो सॅक्सोफोनाचें असो दाखयता आनी तांकां ते लागीं आसता म्हणजे तेंचे नोदरेक रोखडेच जाता हय म्हाका सांग तूं तियात्र मिमिक्री आनी फॅमिलीक कसो टायम दिता हांवें घराको सांगून दवरलो काजार जालें न्ही मुगे सोयरीक जाल्लें पळय तेदो हांवें तेका पयलीं सांगलो मुगेलें एक फर्स्ट थिंग फर्स्ट प्रायोरिटी मुगे तियात्र ओके फर्स्ट सेकंड फॅमिली थर्ड मुगे पर्सनल भोंवपाचें मागीर तुगे खंय भोंवपा जाल्यार वचपाचें हें बरें मरे तुजें फर्स्ट तियात्र फर्स्ट तियात्र मागीर फॅमिली म्हणजे आख्खें तें येयलें न्ही हय. फॅमिली कितें आहा खंय वचपा जाय हय. आतां म्हाका तेका म्हणटा पिक्चरा वचपा जाय हय. आनी म्हाका तियात्रा वचपा जाय ना जाल्यार जायना वतलो हय आतां हांव पिक्चरा ताका पिक्चर वचपाचो आनी तुका भोंव वचपा जाय जाल्यार हांव पिक्चरा येना न्ही हांव भोंवपा वयता मागीर तुवें आतां थंय भोंवपाक तुजें मातशें कमी कर तूं वचत जाल्यार भोंवतात न्हू तियात्रा कडेन आतां मारगांव एक पाटी कितें जावपा लागलें तें म्हणल्यार आपल्या पिक्चर चोवपा हय. जाय आयनॉक्सान हांवें म्हणलें ओके पिक्चर चोवपा वया तेका थिंगा आयनॉक्सान सोडलें आनी हांव रवीन भोंवना गेलो तियात्र चोवपाक म्हाका पिक्चर लागना न्ही ओके आनी मागीर तें रावलें एकटें हय रावलें आनी बायकूय घेवन गेल्लें ओके. आनी फनी इन्सिडंट तुका जाण जावपा जाय जाल्यार सांगता हांवें म्हगे लायफाक हिंदी कॅसेट म्हणटी केन्ना पयशां एकटी घेयली ना हय. केन्ना गेली ना कोली ते आतां व्हिडियो ऑडियो ऑडियो आनी आमगेलो गणपती पावयताले आनी सीडी प्लेयर गायलो आनी फुगडी घाताले आनी कितें म्युजीक घालें म्हणलें आनी मुगे सीडी प्लेयर आहलो तो भायर हाडलो आनी म्हणलें अरे आ सीडी आहा म्हणलो म्हणलें प्ले कर म्हूण आनी हांवें लावड म्युजीक लावड आहलो न्ही आनी टक्को प्ले केल्यार डायरेक्ट फ्रांसीक ते तुवें कांतार वाजो लागले ते पावयता बरें म्हाका सांग आतां तूं मिमिक्री कोत्ता संवसार जाता हितूंतल्यान पळय जायना म्हणप म्हणजे न्यू कोण कॉमर्स आसा चोय तांकां आतां डिस्करेज कोत जातलो जायना म्हणलो कांय ना कोत्तो जाल्यार सॉल्व जाता सगळें कितू जोड तें गरजेनी कितलें मोडटा आनी कितलें सेव कोत्ता तें गरजेचें मोठ म्हणजे तेजे सेव उरले न्ही हय. 10,000 जोडले हय. 2,000 मोडले म्हणटो 8,000 ऑलरेडी सेव ना जाल्यार आमचे थोडे जाता 10,000 जोडले 11,000 मोडले म्हाका उगड आसा जेन्ना तूं म्हज्या तियात्रान येयलो तेन्ना तूं कांतार म्हणल्यार सगलो भियेतालो खडखडटालो सारको पण आतां कांतार पासून म्हणटा तूं कसो शिकलो म्हणपाक म्हणल्यार हे आतां सॉंग्स आयकोन कॅसिटी वयले आयकोन आनी एक तूं परफॉर्म करता तेन्ना स्टेजीर सायडीन तुवें जायत पाट नोट केलो आसतलो हांव नेणा खंय जाल्यार तूं ओपनींग म्हणटा वो सॉंग म्हणटा तो सायडीर रावन हांव सारको चोयतालो पूण मागीर चोयन हुंयच्यान आतां तो टॅलंट आहलो तो पोत्तून जीत जालो म्हणजे गोरजेक पडलो जाल्यार गोरजेक पळोवन मनीस कितेंय शिकता आतां तूं शिकलोलो म्हणून तुका गोरजेक शिकलोलो म्हणून आतां तूं मिमिक्री कोत्ताना कांतारांतल्यानूय मिमिक्री कोत्ता ना जाल्यार तुका आगोड लागतलें असलें हय ना आतां सद्या पयलीं ट्यून उगडास उरपा जाय मागीर ते लिरिक्स उगडास उरपा जाय मागीर तेगे तो वॉयस उगडास उरपा जाय मागीर तें मॉड्युलेशन तेगे उगडास उरपा जाय हें चारय उगडास उरपा जाय न्ही आतां नॉर्मल कांतार दिलें तें शिकोवन डायरेक्ट म्हणपा इजी मुगे वॉयसान पूण तेंय जाय नासलें मुगल्या वॉयसान म्हणपाचें आतां फुडें प्लान कितें तुजो फुडें प्लान म्हणल्यार देव कोत्ती वाट पूण तियात्र ना पूण तुज्या मनान कांयच ना बाबा मुखार आपण हें कोत्तलो तें तसलें कांयच ना सद्याक ते संवसाराचें घराचें ओके तियात्र बी काडपाचें मतीन आहा सद्या ना बेश्टे थिंग चॅनलार तुजे मुखार रावन बेश्टो प्रोमो करून फायदो ना तो ओके. मना ना आजून सुद्दां गोडे काडीत पूण बेश्टो हिंग प्रोमो जे कबा मुखार ओ तूं काडूंक सोदिना नाचता तें बरें तियात्र काडप म्हणजे बारा भानगडी जायी तशें दिसना तुमी केला तियात्र इतले केले पूण तुमकां तें देवान देण दिल्लें वो तुमकां देवान स्पेशल तोच आनी देण दिलो तो म्हाका खबर ना आमचे आतां फुडें कलाकार तुजे भाशेन कोण मिमिक्री करूंक सोदता तांकां एडवायस कितें तुजो तांकां कितें सांगतलो सो तांकां दिसचें बाबा येस आपुणूय एक मिमिक्री आर्टिस्ट जावचो
कितें दिसता तुका? मेन थिंग म्हणटा तें पयलीं तूं आतां कोणाचे वॉयस स्टडी केलो म्हणटा जावं तो फिल्म स्टारा जावं कोंकणी तियात्रीस्ट जावं सिंगर जावं आनी खंयचोय पॉलिटिशियन जावं म्हणजे तो आतां तुवें केलो आं पूण केन्ना तूं खुश जाल कोण तेका दुखोवपा सारकें केन्ना केन्ना करप न्ही. आतां तुगे वॉयस काण तेगे प्रोग्रामाक गेला एक तर तुगे ऑपोजिशन कोण तुगे एक कोंत राहा तेगे प्रोग्रामाक गेलो वा तेगे बर्थडे पार्टीक गेलो चल रे एक कर रे मिमिक्री कर रे पूण तुगे एगेन्स्ट केन्ना उलोवन करप न्ही केन्ना करप न्ही. हो टॅलंट न्ही हो टॅलंट मिसयूज करता बरें आहा तें कर तूं तेजे बगले कर तें थिंग कर. ओके आतां तूं एका मनशाची जर मिमिक्री करूंक सोदता कशी रिहर्सल करता तूं? आतां मिमिक्री म्हणल्यार आतां सगलीं आतां तुगेली मिमिक्री करता पूण तुगे सगलीं खातीर मुको जावपा न्हय. एक तो टोन आतां तो टोन मुको मॅच जालो जाल्यार वयता हय आतां पूण तें करपाक तुवें कशें केलें काय कितले रिहर्सल केल्यो कितें तें आमच्या भुरग्यांक कळल्यार बरें न्हू. मेन म्हणल्यार रिहर्सल चड ड्रायविंगाचेर जाता मुगे ती मोटरसायकलीचेर वयता म्हूण ओके आनी थिंग एसेस जालो मागीर रावन जाता टोन येता जाता टोन जाता एकू लायन आयकलो म्हणटा तुका आतां तुवें तो टोन रेडी केलो म्हणटा कोणाक म्हणून दाखयता तूं पयलो पळय हां हो सारको आहा जाल्यार जेकोबा भाशेन दिसता अजूय भाशेन आयकूं येता जाल्यार कोणाक सांगता तुगे कोण फ्रेंड बी आहाय तांकां? हय करतालो भायर आसतना हांव ते गल्फा आहलो न्ही हय तेन्ना अशें करून वॉयस बी केलो तेन्ना रूममेट्स आसताले रूममेट्सांक कोण दाखोवप ओके ना धाडप आनी कोणाक अशें करून म्हूण धाडप दाखलोय एक दोनूय लायन्यो बरें मागीर म्हाका उगडास आसा म्हजो ताडो तुवें म्हाका एक दीस रिकॉर्ड करून धाडलो हां तुका उगडास आसा जाल्यार खबर ना चेकअप हो तुजे भाशेन आयकोंक येता तुजे भाशेन दिसता आनी मागीर तुका सांगलेलें दिसता आनी मागीर ताका आनी इल्लो मसालो कसो घालचो कितें तें सांगलेलें. एनिवे अमरीश बाब तुवें एज अ मिमिक्री आर्टिस्ट एज अ तियात्रिस्ट जायतें केलें. तुका दिसता आमचे नवे भुरगे तांणी तियात्राच्या मळ्यार येवचें म्हणून? ऑफकोर्स कित्याक? हो मुखार वतो कोण आतां तुमी हाडून आमकां आमच्या पांयाको दिलां सारें आमी तोंडाको दिलां पयलीं पूण कितें तियात्रिस्तान जायते त्रास काडले सांगतात गार्डनाचेर न्हिदले आनी कितें हांवें मुगे जिवितांत त्रास काडले म्हणटा तुगे तियात्रा येता आसतना सायकल घेवन बसून येयलां म्हणजे मायना जास्तागेर राती कोडे आनी तेन्ना 3 शो 2 शो ते जाताले 1.5-2 सायकल घेवन बसून गेला पूण आतां कितें आतां भुरग्यांक एडवांटेज जाल्या मोटरसायकला आनी मोबायला मोटरसायकल ना जाल्यार जाता मोबायल आहल्यार कशे भशेन घरा पावता गॅरंटी मोबायल म्हूण तूं कोणा कडेन आनी कितलो लेट जावं खंयच्यानू पूण तूं घरा पावता. आनी आतां सगल्या आर्टिस्टां कडेन मोटरसायकल वो गाडी सगल्याक आसा. अमरीश बाब तो आमच्या चॅनल 8च्या स्टुडियोन आयलो डायरेक्ट दिल से म्हज्या लागीं उलयलो आनी प्रोड्यूस आमचो करपी जॉयविन फेर्नांडीस आमच्या उल्याक तुवें उलो दिलो म्हणून ही आमची ल्हानशी भेट तुका. थँक्यू तुका तसोच प्रोड्युसर जॉयन बाबाक म्हणजे म्हाका हांगा हाडलो आनी म्हजे मनांतले विचार लोकां मेरेन पावोवपाक तुमी म्हाका तुमचो बरो तेंको दिलो देखून तुमकां दोगांयकूय काळजांतल्यान देव बरें. तो इश्टांनो डायरेक्ट दिल से आयज आमचे बरोबर आसलो अमरीश कामत. चॅनल 8 पळोवपाक विसर नाका. डायरेक्ट दिल से विथ प्रिन्स जेकब प्रोड्यूस बाय जॉयविन. कलाकार आमचे बरोबर आसत रावतले आनी तुमचोय तेंको मेळलो जाल्यार ह्या कलाकाराय फुडें पावल मारूंक शकतले. तर मेळुया फुडल्या सुमारान ऑन डायरेक्ट दिल से विथ प्रिन्स जेकब. Viva Goa, viva Teatris.